भाजपा पक्षान 18, 19 आनी 20 अशा 3 दिसां खातीर भाजपा फुडाऱ्यां खातीर आयोजीत केल्ल्या कार्यशाळेचे पेरिस्तारा उक्तावण केले. फुडले 2 दीस सगळे भाजपा वांगडी आनी फुडारी ह्या निवासी कार्यशाळेंत हाजीर रावतले. जातून 13 सेशन्सां जातली अशें भाजपा गोंय प्रदेशाध्यक्ष सदानंद शेट तानावडीन सांगले. एकामेकांच्या विचारांचे ह्या कार्यशाळेंत आदान प्रदान जातले. तशेंच दर एका सेशना उपरांत आमदारांक प्रस्न विचारपाची मेकळीक आसतली अशें तानावडीन सांगले. ह्या कार्यशाळेक सद्याचे तशेंच आदले आमदार कार्यकारी वांगडी भाजपा यूथ विंगचे वांगडी हाजीर रावतले अशें तानावडीन सांगले. 18, 19 आनी 20 अशे 3 दीस हें शिबीर, हें प्रशिक्षण शिबीर हांगा ह्या हॉला भितर चलतलें. आनी आमी बरेचशे म्हाका दिसता पयले वेळार बरेच जाण दिवार हांगासर आयिल्ले आसात. एक वेगळे ह्या दिवारा दिवार दिवाळी जी आसा हांगा गोंयचे एक वेगळेपण आमकां सगळ्यांक हांगा पळोवपाकूय मेळटा. आनी वेगळे आमी सगळेच जाण ट्रेनींग म्हणल्या नंतर त्या मुडान वचूं जाय अशा तरेचें वातावरण एकंदर आज हांगा पळयल्या नंतर आमकां दिसून येता. ह्या संपूर्ण 3 दिसांच्या कालावधी भितर 13 सेशनां आसतलीं आनी उद्घाटन सेशन आनी समारोपाचें जाल्लें जाल्यार 15 सेशनां आसतलीं. आमी सगळे एकठांय आसात. आज आमी जर पळयलें आसत मुख्यमंत्री मंत्री आसत पार्टीचे सगळे पदाधिकारी आसत पार्टीचे राष्ट्रीय नेते आसत हे सगळे आमी एकठांय येतात एकठांय रावतात आनी तातूंतल्यान एक टीम बिल्डींग जी आसा ही टीम बिल्डींग हातूंतल्यान जावपाक शकता आनी तातूंतल्यान एक आउटकम जो आसा काम करपाची कार्यपद्दती भारतीय जनता पार्टीची कार्यपद्दती कितें ही हातूंतल्यान आमकां शिकपाक मेळटली. आमी एखाद्या राजकीय पार्टीक काम करता आसतना आमी खंयच्या उद्देशान काम करतात हे सुद्दां हातूंतल्यान आमकां सगळ्यांक आयकपाक मेळ्ळें पळोवपाक मेळ्ळें आनी ताका लागून हाचो फायदो जो आसा हो फायदो आमी सगळे आमदार सगळे मंत्री आनी भारतीय जनता पार्टीचे वेगवेगळे मोर्चा जे आसात त्या मोर्चांचे अध्यक्ष मोर्चांचे सरचिटणीस आमचे वेगवेगळे सेल जे आसात त्या सेलांचे कन्व्हेनर आनी दोनूय जिल्ह्यांचे आमचे अध्यक्ष जे आसात ते आज अपेक्षीत आसात. म्हाका खूब बरें दिसता कारण आमी सगळेच जाण आज ह्या हाच्या निमित्तान हांगा उपस्थित आसात. हांव तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करतां आनी अपेक्षा करता कारण पूर्ण वेळ जेवळाचेर हे शिबिराचो समारोप जातलो तेवळ म्हाका पूर्णपणे खात्री आसा आमकां भितरल्यान थोडी तरी नॉलेज आनी एक सॅटिस्फॅक्शन. आमी 2 दीस जेवळाचेर एकठांय रावतले जेवळा आमचे आयडियाज आमी शेअर करतले. हे जे सेशन आसले ते सेशन इंटरॅक्टीव सेशन आसतले म्हणजे एखादें सेशन जातकच कांय प्रस्नय आसतले आनी त्यामुळे एखादे प्रस्न जर आपल्याक विचारपाचो जाल्यार तो विचारपाची तुमकां सगळ्यांक विचारपाकूय मेळटलें आनी ताका लागून बेजिकली हे जे सेशनां जीं आसात प्रत्येक सेशनाचेर 15 मिनटांचे गॅप आसतले. पूण ह्या सेशन हे इंटरॅक्टीव सेशन आसूं जाय वेगवेगळी नॉलेज जी आसा ही आमी घेवन वचूं जाय